बापाची, पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावे आमेन. मोगाळ भावा भयणीनो, तुमकां सगल्यांक ह्या शुभ वेळाक माई मोगाचो येवकार. आयज आमी खेरीतपणी जेजू सांगाता वेळ सारूंक हांगा एकठांय जाल्या. व्हडा भोगतीन आनी मागण्याच्या मनान ह्यो थोड्यो घडयो सारूंक आमची काळजां मनां शांत करुया आनी जेजूक आमचे मोदें येवकार दिवंक आमी गीत गावुया. R25 लिपून रावलोल्या देवा. लिपून रावलोल्या देवा, हुंड्या सोर्या रुपान लिपलोल्या, तुका पोरणी पाट कोरता, भोक्तीपणान तुका वंदिता. मोजे हीण होलके काळीज सारखे घालते जाता तुझ मुखार, तुझे नोदरूच घालून सगळोच विरून वेता जीव मोसो. हांगा जोर सोडीन तुका पोळ्योन सांसपून चाकून सापडो नाय, तुझे उतर मात आयकून काळजान मोज्या भावातीर जाता. मोगाळ जेजू, तुजे सोरशी येवंक तुवेंनूच आमकां फॉर्मायलां. तुका आमच्या सोम्याक वाकाणच्याक आमी सोगलीं ह्या वेळार ह्या तुज्या पवित्र देव मंदिरांत एकठांय जाल्या. जेजू, तुका आमचे मोदें घेवपाक कितली म्हूण आमी सुभागी. जेजू, तूं जावन आसाय आमचे शांतीचे कडप आनी आमच्या सुखाचो सोमदीर. जिवीत आमचे तुजे चोरशी घेवन आयल्या. आमचेर तुजो पोरो घाली नाकाय. जेजू, आमी किरकोळ ओस्कोत आनी पातकी आमचे स्वयं हो थोडो वेळ तुज्या पांयां लागीं सारूंक आनी तुजें मार्गदर्शन घेवंक आमी आयल्या. आयच्या ह्या शुभ वेळाक आमचो विशय. आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. हो मनान दवरुया. सर्वेस्परा देवा, स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या दुनिया, आमचे मोदें उंड्या रुपान हाजीर आसाय म्हूण भावार्थान आमी सोत मानता. दुनिया केदी व्हड तुजी काकलूट, केदी व्हड तुजी दया.
आमा पातख्यां पासत मनशां सोयम तुवें घेतले आनी आमचे सोवे बापाचें काळीज कितलें व्हड आनी खालती तें तुवें दाखोवन दिलें. तुजें भोव व्हड मोगाचें देणें पवित्र संस्कारांत रावून तूं आमकां दीस रात वांटीत आसाय. तुजे व्हडे काकलुतीन आनी कोनवाळायेन आमकां तुजो सांगात दिवंक साद्या उंड्याचें रूप घेवन तूं आमचे भेटेक आयलाय. ह्या वेळार तुजें आसणें आमचे मोदें आसा म्हूण मानून घेवन सोगल्या आमच्या बोळान मोनान आनी काळजान तुका आमच्या सोम्याक नमस्कार करूंक सोगले खालतिकायेन आमी आमची मान बागयता. ह्या वेळार आमच्या हेर पातकांचो उगडास मोनान हाडून जेजू मुखार कालती जावन आमच्या पातकांचें बोगसोणें मागुया. जेजू, जायते पावटी आमच्या काळजांनी आमी एकामेकाचो राग, दुस्मानकाय आनी निर्डुकाय दवरल्या. एकामेकाक बोगसूंक आमी विसरल्या. आमकां बोगोस. जेजू, आमचे जिबे वरवीं आमी तुका फकत उतरांनीच वाखाणला, पूण आमच्या कोरण्यांनी वाखाणूंक आमी विसरल्या. दुसऱ्यांची टिका करून आमी तांचें जिवीत जोड केलां. आमकां बोगोस. आमच्याच अंतस्कोणाची आमी आतां चवकशी केल्या. आमचे अस्कोतायेन आमी जायतीं ल्हान व्हड पातकां आदारल्यांत. आमचें भितरलें वायट सोडून दिवया. जेजूचें बोगसोणें मागुया आनी नवीं मनशां जावंक वावरुया. मोगाळ जेजू, जायत्या देण्यांनी तुवें आमकां भरल्यांत. थांबोन आसतना तुजी बेसावां आमचेर आनी आमच्या कुटुंबाचेर घालीत आसाय. तुजे मुखार तुजें आसणें भोगूंक तुवें आमकां फावो केल्ल्या पासत आमी तुजे
आभार मानता. हो वेळ तुवें आमकां फावो केलाय तुजे बरोबर सारूंक. तर सगलें बरें आनी वायट जें आमच्या जिवितांत घडलां ताचो उगडास आनी नियाळ करूंक आमकां तुजो आदार दी. आयज पासून आमी जिवी आसांव जाल्यार तुजेच येवजणे पोरमोणे आनी देखून ह्या तुज्या ओप्रमीत मोगाक आमचो दिनवास. जेजूक वाकाणच्याक आमी गीत गावया Q13 तुज्या वर्त्या नांवा. Sorves pora deva mogal Baba amcia tuझ्याच नावाक तोराय तुझ्याच नावाक मोहिमा फावो सासना सासना. तुझ्या वर्त्या नावा मोहिमा गायता बापा. तुझ्या वर्त्या नावा मोहिमा गायता बापा. Utop eklos totum bolis desvon totum molbar pritvir so good tuझेच मोडचे देवा मोगाल बाबा आमच्या. तुझ्या वर्त्या नावा मोहिमा गायता बापा. तुझ्या वर्त्या नावा मोहिमा गायता बापा. सगल्या वोटू वोटो वोट्या मोने वोडलो रायपण तुझेच देवा तुझेच कोरसून बापा. देवतात ग्रेस्काय वोडवी. तुझ्या वर्त्या नावा मोहिमा गायता बापा. तुझ्या वर्त्या नावा मोहिमा गायता बापा. देव आपल्या उतरा वरवीं आमचे लागीं उलयता आनी आमचें जिवीत निटायेर घालूंक आमकां आपल्या उतरांचो उजवाड दिता. तर हेंच देवाचें उतर आयकूंक आमचीं काळजां मनां शांत दवरून देवाचें उतर चितान आयकया. सगळीं उबी रावया. भागिवंत लुकाचें शुभ वर्तमान
अवेसवोर 19 वोळी 1 ते 10. जेजू जेरिकेंत भितर सरून नोगरांतल्यान चलत वेतालो. जाकेव नांवाचो मुखेल 2 वसूलदारांतलो एकलो आनी आस्तीक मनीस ओचितूच थंय पावलो. जेजू कोण तो जाकेव पळोवंक सोदतालो, पूण आंगान मोटवो देखून लोकांची खेतीक लागून ताच्यान नजो जालें. त्या पासत जेजूक पळोवचे खातीर तो फुडें धांवून वचून एका रुमडीच्या झाडार चडलो, कित्याक जेजू ते वाटेन वेचो आसलो. त्या जाग्यार पावतच जेजून वयर नदर मारली आनी ताका पळोवन म्हणलें, जाकेव, बेगीन देंवून ये, तर आयज म्हाका तुमगेर वचून रावूंक जाय. आनी तो बेगीन देंवलो आनी कुशालकायेन ताका आपणागेर सोनिमान केलो. हें पळोवन सगल्या लोकान गणगणून म्हणलें, पातकी मनशांगेर रावंक गेला मरे हो. सगल्यांचे नदरेक उबो रावन जाकेवान सोम्याक म्हणलें, सायबा, पळय, म्हाका आसा तितल्याचोय अर्दो वांटो हांव गरीबांक दितां, आनी हांवें कोणाक फसयल्यात जाल्यार चौपट परतून दितां. जेजून ताका म्हणलें, आयज ह्या घराक थारोन आयलें, कित्याक होय अब्रामाचो पूत. तर मनशाचो पूत सांडलोल्यांक सोदून काडूंक आनी तारोन दिवंक आयला. देवाचें उतर हें. देवाचे गोड उपकार. आयकोल्ल्या देवाच्या उतराचेर आमी थोडो वेळ आतां नियाळ करुया. जेजू एक यात्रेकार कसो सगल्यांक भेटता. बऱ्यांक तशें पातक्यांक तो आपलो मोग वांटा. जाकेव एक आस्तीक मनीस जावनूय ताका समाजांत नाकारलोलो कसो लेखतात, कित्याक तो लोकां कडल्यान सुबेज दोंड घेतालो. जाकेव आपूण कोण तो जाणो आसलो, आनी जेजू आपल्या असल्या मनशाक आपयता देखून जेजूक तो मेळूंक सोदता. ताका तो दिश्टी पडूंक सोदता. त्या पासत जाकेव वयर झाडार बसून रावता. जेजू जाकेवाक पळयता. ताका नांवान उलो करून झाडावेलो देंवयता. ताचे बोरी ताच्या घरांत जेवणाक वेता आनी तांच्या कुटुंबाचें जिवीत बदलता. ताचें कुटुंब जेजूक भेटता. ताचें उदारपण अणभवता आनी हातूंतल्यानूच तांकां तारण मेळटा. ताचें आनी खेरीत भाशेन जाकेवाचें जिवीत आदलें उरोना, तें नवें जाता.
तो मनुसूय कसो नवो दुसऱ्याच्या हुस्क्यान भरलोलो जाता. कितेंय नवें करतना पोरणे तें सोडूंक गरजेचें, नाजाल्यार पोरणी वस्त नव्यांत मिसळ जावन सगलो इबाड जाता. घराक नवो रोंग मारूंक जाय जाल्यार आदलो रोंग घासून काडचो पडटा. तशेंच जमनीर बी वो झाडां रोयतना ती माती मोव करूंक जाय. सारें घालून एके भाशेन ते मातयेक नवें खाण मेळटा. आमचें जिवितूय अशेंच. नवें जायतें आमी करूंक येवजिता, पूण आदलें कांयच बदलूंक आमी तयार आसनात. हाचो परिणाम आमचें जिवीत आसा तशेंच उरता. आसांव काय आमी तयार आमचें जिवीत नवसरूंक? ह्या वेळार आमची नदर पवित्र संस्कारांत हाजीर आसलेल्या जेजूचेर आसूं दी. स्तोत्र 50:5 वळी 22 आमकां अशें मेळटा. सर्वेस्पराच्या काळजांत घाल तुजे हुस्के, तोच तुका सांबाळटलो. सुगुणी मनशाक तो कोदींच पडूंक हालूंक दिवचो ना. थोडो वेळ ओगी रावन आमच्यो जण एकल्याच्यो खाशा गरजो जेजू मुखार उक्त्यो करुया. आमच्यो गरजो आनी मागणी जेजू मुखार सगल्या विस्वासान घालुया आनी दर एका मागण्या फाटल्यान आमचो जबाब जातलो. जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. पवित्र सभेचे फुडारी सगळे ख्रिस्ती पोरशेक भावाटाचे उत्तम नमुने जावंक आनी देवाच्या उतरान आनी देखीक पोरशेचो भावाट तीर गोट करूंक वावरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी लोकां मदें जाती कातीचो आनी धर्माचो भेदभाव करिनासतना देशाचे उदरगती पासत वावरूंक जेजून तांकां आयतें मन दिवंक म्हूण बापा लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका. आमच्या जण एकल्याच्या जिवितांत आमी जेजूक अणभवूंक आमचें जिवीत नवसरूंक आनी दुसऱ्यांक आमी जेजूचें आसणें जावंक आमकां कृपा आनी बळ जेजू लागीं मागुया. जबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणें करता हांव तुका.
जायतीं आमची भावां भयणां तरेकवार पिडेंत कोश्टावतात. असल्या वेळार तांचो बाबाट उणें जायना जावंक आनी जेजूकूच ताणें चिटकून रावूंक बाबाचो आदार तांकां मागया. जाबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. आमचे घोराबे देवाच्या उतराचेर बांदलोले जावंक आनी कुटुंबांत मोग सोंसणीकाय भोगसणें आनी एकचारपण दिश्टी पडूं म्हूण बापा लागीं मागया. जाबाब जेजूच्या नांवान बापा हे मागणे करता हांव तुका. सगळीं दिमी घालुया आनी आमची सगल्याची मागणी एक करून जेजून शिकयले मागणे सांगातान म्हणुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या, तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलोल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेंत पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. आमेन.